आता काल आमी उलयल्यात टॅक्सेशनाचेर कितें जाता, इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स म्हणून आमी सरकार चार्ज करता बिल्डींग बांदतना, तातूंत तूं ईडी म्हणून इलेक्ट्रिसिटी ड्युटी चार्ज करता. ती इलेक्ट्रिसिटी ड्युटी कित्याक चार्ज करता? तूं इन्फ्रास्ट्रक्चर करपाक. थंय सरकार परतो तूं इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्सूय म्हणून ताका चार्ज करता. आनीक तुजो कायदो आसा की बिल्डींग प्रमोटर जो कनेक्टेड लोड अबव 60 kW ताका तूं चार्जीस करता. हावजान गेल्या फावटी एश्युरन्स घेतलेले एक्स चीफ मिनिस्टराचे की आमकां ट्रान्सफॉर्मर आनी केबल प्रोवायड करतलो. म्हाका ऑनरेबल मिनिस्टराक इतलें दिसारपाक जाय की हे केन्नासून स्टार्ट जातले पळय तें, कित्याक म्हाका सांगलेलें लास्ट 6 months बॅक की हे स्टार्ट जावपाचें आहा म्हणून. आनी आमी चवकशी केल्ली आनी सर्क्युलर येवपाकूय आहलो, पूण हो आयज बसून कित्याक येवंक ना डिपार्टमेंटाक सर्क्युलर, आनी केन्ना येतलो? की आमी जे हे आसता, जे बिल्डर आहा, जे हॉटेलियर आहा, जे एडवान्सान इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स फारीक करतात तांकां मागीर आनी ही फॅसिलिटी डायरेक्ट गव्हर्मेंट घालून दितलो म्हणून हे एश्युरन्स आमकां दिल्लें. म्हाका मंत्र्यान हेचेर सांगचें. अशा पद्दतीन क्वेश्चनाची चर्चा चल्ल्या, जणू कितें सरकार लायटीची बिलां वाडयत आसा, हो टॅक्स तो टॅक्स करून. स्पीकर सर, मागीर स्पर्धा चल्ल्या, तुमच्या काळान जाल्या का आमच्या काळान जाल्या हातूनय. म्हाका दिसता कोणाच्या काळान जरी जाले तरी ह्या सभागृहांतल्या सदस्यांनी आनी गोंयकारांनी लक्षांत घेवचें की आमचे लायटीची बिलां जे टॅक्स घालून बीन सुद्दां जी येतात आनी जे आमचे दर आसात हे देशांत सगळ्यांत कमी आसात. स्पीकर सर, ताच्याय फुडें वचून सांगता हांव, ज्या राज्यांनी पावर तयार जाता ताच्या पेक्षाय कमी आसा. केन्ना आदल्या मुख्यमंत्र्यान आदल्या मुख्यमंत्र्यान केन्ना एश्युरन्स दिल्लो हांव नखो. तो जर दिल्लो आसत जाल्यार हांव परतावून पळयतां. पूण भितर सर्क्युलर कितें काडपाचें आसात कितें जाल्यार आवश्यक आसा जाल्यार काडटले आमी. पूण अरे आतां मदीं आनी तुमी स्पीकर सर, पण कोणी तरी म्हणजे फाटल्या मुख्यमंत्र्यान कसलें आश्वासन दिल्लें, हांगा कोणी तरी सांगलें म्हणून तें आश्वासन दिलें अशें जावचें ना. वील हॅव टू व्हेरीफाय इट. आणि जर दिल्लें आसत आश्वासन जाल्यार गव्हर्मेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस, वी वील अबायड टू इट.